नमस्कार, पोया अपडेट खबरो। इंजिनियराक मारबडे केशीत आरडीए मंत्री मिकीक जेल। सुप्रीम कोर्टान मिकीची आव्हान याचिका मारली भायर। मिकीक 6 महिन्याची कादय चुकना, मुख्यमंत्री म्हणटा ऑर्डर पळयतकच उलयता। गोयचो केरोसीन कोटा वाडोवपाची केंद्राची तयारी ना। गोंयांत गॅस कनेक्शनां पावली 151%। केंद्रान मागलो रिपोर्ट। केंद्र म्हणटा केरोसीन जायत जाल्यार मार्केट रेटीन घेयात। 1 एप्रिल सावन मोटरसायकल स्कूटरी चलयतल्यांक सगळ्या रस्त्यांचेर हेल्मेट सक्ती। फाटल्यान बसतल्यांक हेल्मेट सक्तीचो अजून निर्णय ना, येरादारी मंत्र्यान केले स्पष्ट। मोल्या वॉल्तार ट्रकाक एक्सिडेंट। ड्रायव्हर आगताक गेलो, क्लिनराक लागला मार। मध्यराती हायवे ट्रॅफिक जॅम। ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान वॉल्तार ट्रक परतलो। मायनिंग रीण ओटीएस येवजणेची मुजत सरकारान आनीक 6 म्हयने वाडयली। ट्रकवाले, बार्जवाले, मायनिंग मशिनरीवाल्यांचे गोंय राज्य सहकारी बँकेकडेन आतां मेरेन फक्त 7 अर्ज। आणि गोवा बोर्डाची 10वीची परीक्षा सुरू। परीक्षेक 21,190 भुरगे। विद्यार्थ्यां सयत परीक्षक आणि निरीक्षकांकय परीक्षा केंद्राचेर मोबायल वापरूंक बोर्डाची बंदी। खबरो विस्तारान। मिकीक जेल चुकना। इंजिनियराच्या मारबडे केशीत आरडीए मंत्री मिकी पाशेकोचो आव्हान अर्ज सुप्रीम कोर्टान भायर मारलो। हायकोर्टाच्या निर्णयाक मिकीन आव्हान दिले। कांय दिसां भितर मिकीक जेलींत वचचो पडटलो। ज्युनियर इंजिनियर कपिल नाटेकाराच्या मारबडे केशीत मिकीक 6 म्हयन्यांची जेल फर्मावपाच्या पालवी सत्र न्यायालयाच्या आदेशाचेर हायकोर्टान शिक्को मारिल्लो। मिकीक काडटा काय विचारल्यार मुख्यमंत्री पार्सेकार म्हणटा निकाल ताचे मेरेन पावूंक ना, तो वाचतकच पळयता। ज्युनियर इंजिनियर मारबडे केशीन हायकोर्टाच्या आदेशाक आव्हान दिवपी ग्रामीण विकास मंत्री मिकी पाशेकोची याचिका सर्वोच्च न्यायालयान सोमारा भायर मारली। हायकोर्टान 17 जुलै 2014 मिकीक हे केशीन दोशी थारायल्लो। निकालाक मिकीन आव्हान दिल्ले। ज्युनियर इंजिनियर कपिल नाटेकाराक मारबडे करपाच्या केशीन पालवी सत्र न्यायालयान मिकीक 6 म्हयन्यांची कादय आनी 1,500 रुपयांचो दंड फर्मायल्लो। ह्या आदेशाचेर कोर्टान शिक्को मारिल्लो। नेक्स्ट ताका अपील करपाक चान्स आसता आनी दुसऱ्या खंयच्या हितून देर कुड बी रिव्यू। जुलै 2000 तेन्नाचो शेतकी आनी एनिमल हजबंड्री मंत्री मिकी पाशेकोन 20 खात्याचो ज्युनियर इंजिनियर कपिल नाटेकाराक आपल्या खाजगी कचेरेन आपोवन ताच्या कांसुलार मारिल्ले। ते उपरांत कपिल नाटेकारान मिकी आड कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ केल्ली। मडगांवच्या जेएमएफसीन केस चल्ली। कामार आसतना सरकारी कर्मचाऱ्याक मारलो म्हूण मिकीक दोशी थारावन वर्साची कादय आनी 5,000 दंड न्यायालयान फर्मायल्लो। मिकीन हे आदेशाक पालवी सत्र न्यायालयान आव्हान दिल्ले। पालवी सत्र न्यायालयानय मिकीक दोशी धरलो, मात ताची ख्यास्त कमी करून 6 म्हयने बंदखण आनी 1,500 रुपयांचो दंड घाल्लो। उपरांत मिकीन अतिरिक्त सत्र न्यायालयान आव्हान दिल्ले। अतिरिक्त सत्र न्यायालयान मिकीक दोशी थारायलो, मात प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स कायद्या खाला ख्यास्त नासतना सोडलो। 24 जानेवारी 2013 हायकोर्टान ह्या केशीची आपूण जावन दखल घेतली। मिकीन हायकोर्टान आव्हान याचिका केल्ली, मात हायकोर्टान मिकीची याचिका भायर मारली आनी ताका ख्यास्त भोगची पडटली म्हूण स्पश्ट केल्ले। 2 सप्तकां भितर कादयेन शरण येवचो म्हणूनय मिकीक आदेश आशिल्लो। कोर्टाचो आदेश मेळो मेरेन आपूण कांयच उलोवंक शकना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। हांवें कांय अजून ऑर्डर पळोवंक ना। आय विल लेट मी गो थ्रू द ऑर्डर। घाई कसली आसा? लेट मी गो थ्रू द ऑर्डर, लेट मी एनालायज इट आनी मागीर डिसायड। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार। गोयचो केरोसीन कोटा वाडोवंक केंद्र सरकार कसोच तयार ना। गोयचो केरोसिनाचो म्हयन्याचो कोटा वाडोवचो म्हूण गोंय सरकारान केंद्राकडे बरोच नेट लायिल्लो, मात गोंयांत रांदपाच्या गॅसाचे एलपीजी कनेक्शनाचो आंकडो पावला 151%। बोगस एलपीजी कनेक्शनां सोदून काडून रिपोर्ट दियात म्हूण केंद्रान गोंयाक सांगला। जायत जाल्यार मार्केट रेटीन केरोसीन घेवंक शकता म्हणूनय केंद्रान गोंयाक स्पश्ट सांगला। 2011 ते 2012 वर्सा गोंयाक 3 म्हयन्यांक 4,800 किलोलिटर केरोसीन कोटा मेळटालो। नागरी पुरवण खाते म्हयन्याक 1,600 किलोलिटर केरोसीन वाडटाले।
2012-13 वर्सा केंद्रान हो कोटा देऊन 1308 किलोलिटर केलो. खाते सध्या म्हयन्याक 436 किलोलिटर केरोसीन वाडटा. गोंयान केरोसिनाचे गिरायक म्हूण 3,20,921 रेशन कार्डवाले नोंद आसात. तातूंतल्या 1,95,707 गिरायकांकडेन LPG कनेक्शन आसा आनी उरिल्ल्या 1,25,214 लोकांकडे LPG ना. नागरी पुरवण खातें रेशन कार्डवाल्यांक 3.5 लिटर केरोसीन वाडटा. केरोसिनाचो कांय कोटा हॉकर्सांक, मसुंडी आनी बाकीचे कल्याणकारी संस्थांक दितात. केरोसिनाचो कोटा वाडोवन 1,900 किलोलिटर तरी करचो म्हूण गोंय सरकारान केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालया कडेन मागिल्ले. गोंयान सध्या घरगुती LPG कनेक्शनां आशिल्ल्यांचो आंकडो 100% वयर पावला. LPG वाल्यांचो आंकडो 151% आसा म्हूण केंद्रान म्हणला. बोगस LPG कनेक्शनां सोदून काडची आनी रिपोर्ट दिवचो म्हूण केंद्रान गोंय सरकाराक सांगला. आतां मेरेन केंद्र सरकाराक गोंय सरकारा कडल्यान कसलोच रिपोर्ट गेल्लो ना. तशेंच गोंयाक जर 3.5 लिटरां परस चड केरोसीन वाडपाक जाय जाल्यार राज्य सरकार मार्केट रेटीन केरोसीन घेवंक शकता म्हूण केंद्रान स्पश्ट केला. गोंयाक आनीक केरोसिनाचो कोटा मेळटलो म्हूण नागरी पुरवण मंत्री दयानंद मांद्रेकार 2012 वर्सा सावन सांगत आसा. पूण अजून मेरेन कांय तशें जाल्लें ना. बोगस LPG कनेक्शन वाल्यांचो निकाल लागना तो मेरेन गोंयचो केरोसिनाचे कोटाचो विचार जावंक शकना म्हूण केंद्रान स्पश्ट केला. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी. 1 एप्रिल सावन मोटरसायकल स्कूटरी चलयतल्यांक सगळ्या रस्त्यांचेर हेल्मेट घालपाची सक्ती आसतली. गोंयांत पोरू वर्सा 290 मोटरसायकल चलोवपी रस्त्यावेल्या एक्सिडेंटांनी सोंपल्यात. तातूंतले चडशे जाण हेल्मेट नाशिल्ले. ताका लागून मोटरसायकल चलयतल्यांक RTOन हेल्मेट सक्ती केल्या. मोटरसायकलीचेर फाटल्यान बसतल्यांक हेल्मेट सक्ती करपाचेर अजून निर्णय जाल्लो ना म्हण येरादारी मंत्री सुदिनान स्पश्ट केलें. तो रायडर आसा तो सगळे रस्त्यार मागीर ते रुरल रोड आसूं, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आसूं, डिस्ट्रिक्ट रोड आसूं, स्टेट हायवे आसूं किंवा नॅशनल हायवे आसूं किंवा इंटरनल सिटी रोड आसूं, ह्या सगळ्या रोडार जो मेन रायडर आसा ताका 1 तारखेच्यान हेल्मेट कंपल्सरी. आमचे जे विभाग आसा एनफोर्समेंट विभाग हो सगळो विभाग कार्यान्वीत जातलो फूल स्विंग. फिलंड रायडराचेर आतां हांव कांयच उलयना. पयलीं एक गोश्ट आमी हातांत घेतिल्ली आसा ती कंप्लीट करतले आनी मागीर दुसरे गोश्टी आमकां यंग जे जनरेशन आसा ते 50% ह्या एक्सिडेंटान इनवॉल्व आसा. जे लोक मेले ताजे 70% हे मोटरसायकल चलयता ते लोक मेल्या आनी चडशे लोक हेड इंजुरी जावन मेल्ले आसा. घेऊया एक विराम.